ह्या विधानसभेन खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. विधानसभेचें कामकाज कशें चलता, बील कशें पास करतात आनी हेर कांय गजाली शिकपाक मेळ्ळ्यो अशें मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान विधानसभेच्या निमण्या दिसा सांगलें. विधानसभेन केल्ल्या मागण्यांक मंत्र्यान जापूय दिल्ल्याचें जिताचें म्हणणें, मांद्रे मतदारसंघाच्या उदरगती खातीर 100 कोटी रुपया इलेक्ट्रिसिटी पावर सप्लाय खातीर मेळ्ळ्या, जाल्यार हॉस्पिटलाची मागणी बजटान घेतल्या, ताणें सांगलें. शिकोंक मेळ्ळें एक्चुली पॉलिटिक्स म्हटल्यार आमी ऑन फिल्ड पॉलिटिक्स पूण इन हावस जे हे चलता कारभार चलता कशें सरकार चलयता बजेट कसो प्रोड्यूस करता बील कशें पास करता ते खूब आयज आमकां फर्स्ट हेका हे सगळें शिकोंक मेळ्ळें. इतलें अशें नासलें पूण फर्स्ट जेन्ना सुरवात करताले तेन्ना दिसतालें पूण ओवरऑल इट वॉज ओके. हय डेफिनेटली आमकां डिमांड सामके मांडपाक गावले आनी आयकूनय घेतले आनी मंत्र्यांनी तेचे रिप्लाय बी घेतले तें एक इम्पॉर्टंट गोश्ट. ऑलरेडी म्हाका दिसता एसआयनी पयलीं म्हाका 100 कोटी इलेक्ट्रिसिटी पावर डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा आनी ऑलरेडी आतां जें जें सांगलां वेटनरी हॉस्पिटल जावं आनी कितें ऑलरेडी तेंच्यांनी बजेटान घेतलेलें आसा सो आमची कामां स्मूथली चल्ल्यात.